जो इन्सिडेंट देव रुद्रेश्वराचे देवळान हरवळ्या हांगा घडलो तो सामको अनफॉर्च्युनेट आनी निशेध करपा सारको इन्सिडेंट। हातूंतल्यान दोन गजाली लक्षांत आयल्यो की बीजेपी जे इतले वर्सां राजकारण करताले धर्मा मदीं फूट घालून, वेगवेगळ्या धर्मा मदीं फूट घालताले आनी आपले राजकारण करताले, आज तांकां कळून चुकलां की गोंया सारक्या राज्यान धर्मा मदीं फूट पडपाची ना आनी लोक समजूतदार आसा आनी लोक एकचारान रावपाक सोदता। म्हणून आतां तांच्यांनी एक नवी स्ट्रॅटजी केल्या, एक नवो प्लॅन म्हणून एका धर्मांतले वेगवेगळ्या समाजा मदीं फूट घालपाची। आनी ताजें एग्जाम्पल काल आमकां थंय क्लियरली देवळान दिसलां। कित्याक जे मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघान एक SP रँकाचो ऑफिसर थंय प्रेजेंट आसलो, 3 PI आसले, शेकड्यांनी पुलीस कॉन्स्टेबल आसले, सेंट्रल फोर्सीस प्रेजेंट आसले, इतले सगळे आसतना आनी एक्झिक्युटीव मॅजिस्ट्रेट थंय प्रेजेंट आसतना थंय एक ग्रूप येता, आर्म्ड ग्रूप येता, जांच्यांनी दांड्यांक लोखणाचे खिळे लायिल्ले आनी ते भावीक जे देवळाचे पालखेक थंय जमा जाल्ले तांचेर सडनली हल्लो चडयता, तांकां इंजर्ड करता आनी बायलांचेर सुद्दां हात घालता, बायलांक कपडे ओडटा, अपशब्द दिता। हे परिस्थितीन म्हाका दिसता एक गजाल एक्सपोज जाल्या, ती म्हणल्यार एक तर हें जे कट कारस्थान जे काल सगळें घडलें हाका मुख्यमंत्र्याचो कंप्लीट पाठिंबो आसलो, हे सरकाराचो कंप्लीट पाठिंबो आसलो। कित्याक सगळ्या लोकांनी, हजारांनी लोकांनी आपल्या दोळ्यांनी पळयला, ते व्हिडिओ सगळ्याक अवेलेबल आसा की जे लोक दाणे घेवन हल्लो करपाक वता पुलीस फुडल्यान आसा आनी तांचेर कांयच एक्शन घेना। म्हणल्यार पयलीं म्हणल्यार प्रश्न जो उपस्थित जाता तो म्हणल्यार इतले पुलीस आसतना, SP रँकाचो ऑफिसर आसतना, 3 PI आसतना, एक्झिक्युटीव मॅजिस्ट्रेट आसतना थंय दाणे घेवन हो आर्म्ड मॉब पावलोच कसो? मुख्यमंत्र्याचे मतदारसंघ, तो होम मिनिस्टर, म्हणल्यार हो एक तर इंटेलिजन्साचो फेलियर, दुसरें म्हणल्यार हो लॉ एंड ऑर्डराचो सिरियस फेलियर, आनी तिसरी गजाल जेन्ना बायलांचेर हात घालो आनी पुलीस तांचेर इमिजिएटली एक्शन घेवन तांकां एरेस्ट करपाचें सांडून ऑन द कॉन्ट्ररी सांगता की तुमी कंप्लेन दिया इन रायटींग, मागीर आमी एक्शन घेता। हें म्हाका दिसता नारी शक्तीचो अपमान आनी नारी शक्तीचे ढोल वाजोवपी हें BJPचें सरकार जें आसा तें जर एका महिलेक जर प्रोटेक्ट करपाक पावना, पुलीस फुडल्यान आसून जर एका महिलेक प्रोटेक्ट करपाक पावना आनी इतलो लॉ एंड ऑर्डराचो जर सिट्युएशन क्रिएट जाता इलेक्शन्स चालू आसतना, जाल्यार म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघान चडशें करून हें जाता मुख्यमंत्र्यान राजिनामो दिवपाची गरज आसा आनी हाजे व्यतिरिक्त आनी हाका आनी कांय उपाय ना। आता दुसऱ्या नंतर SPच्या फुड्यान पुलीस फोर्साच्या फुड्यान हें जाता आनी तरी पुलीस कंप्लेंट मागता, हेचे मतलब म्हणजे पुलीस आसतना तुमी कितेंय करा, कंप्लेंट करल्यारूच FIR जाता। काल व्हिडिओ सारके क्लियर आसा, जेन्ना पुलीस पळयता की हातान दाणे घेवन, खिळे लायिल्ले दाणे घेवन लोकांचेर हल्लो करता, पालखेचेर फातर मारता, माती मारता, आमचेर सुद्दां बसली फातर आनी माती आमचेर सुद्दां बसली तोंडार दोळ्याचेर, जाल्यार म्हाका दिसता पुलिसांक कंप्लेन आनी कसली जाय। इट इज ड्युटी ऑफ द पुलीस टू इमिजिएटली अलोंग, दॅट इज अ वेपन, दाण्यांक जेन्ना खिळे मारल्या इट्स अ वेपन, पुलिसांनी ते वेपना सकट तांकां एरेस्ट करूंक जाय आसलें, पुलीस एरेस्ट करूंक ना अजून पर्यंत तरी एज पर माय नॉलेज नोबडी इज एरेस्टेड। बायलांचेर जेन्ना ते हात घालता पुलीस हॅज टू प्रिवेंट इट, एरेस्ट इज अ सेकंडरी एक्शन, पुलीस हॅव टू फर्स्ट प्रिवेंट। शेकड्यांनी पुलीस SP रँकाचो पुलीस आसून कांय करना आनी ते कोण तरी बायल म्हणटा आसतना क्लियरली आयकला की दोतोरान आमकां सांगला म्हणून थंय, हे सगळ्या लोकांनी आयकला, व्हिडिओंचेर आसा। जाल्यार म्हाका दिसता हें गव्हर्मेंट स्पॉन्सर्ड एटॅक, दीस इज ऑल स्क्रिप्टेड, डायरेक्टेड आनी एक्झिक्युटेड बाय द गव्हर्मेंट। आनी गोंयान म्हाका दिसता लोक समजूतदार आसा, लोक असले गजालींक बळी पडून समाजा मदीं वेगवेगळ्या फूट पडून गोंयची वाट लावपाक सोदचे ना आनी लोकांनी समजूतदारीन कितें आसा तें विचार करून हाजेर एक्शन घेवचें फुडलें।